Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Indian meteorology डिपार्टमेंटान गोंय राज्या खातीर 16 आनी 17 मे हो येल्लो अलर्ट असो डिक्लेअर केला. ही जी येल्लो अलर्ट आसा, तेतून तेंच्यांनी अशें सांगलां की गोंय राज्याच्या खायच्या आयसोलेटेड जे एरियाज आसा, त्या आयसोलेटेड एरियाजान पावस पडपाची शक्यता आसा आनी 30 ते 40 किलोमिटर ह्या स्पिडीन खुबश्या जाग्यार वारो व्हांवपाची शक्यता आसा. पळोवपाक गेल्यार फाटल्या कांयच्या दिसांनी गोंय राज्यांत खुबश्या आयसोलेटेड प्लेसीसान ढगाळ वातावरण सध्या आसा आनी त्याच भितर आयज 16 आनी 17 मे खातीर येल्लो अलर्ट असो डिक्लेअर केला. ह्या येल्लो अलर्टान फिशरमॅन जे आसा, तेंकां सुद्दां अशी एडवायस दिला की जेन्ना वादळ आनी वाऱ्याची सुरवात जातली, त्या टायमा भितर तेंच्यांनी दर्यांत नुस्तें नुस्तें धरपा खातीर बोटीन वचपाक जायना. सद्या हो येल्लो अलर्ट हो 16 आनी 17 मे खातीरच आसा आनी तेज्या उपरांत हो सद्याक ग्रीन ग्रीन एरिया म्हणजे ग्रीन अलर्ट कसो आसा. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस.